तरी तरी उबोच घेता तो आडवो घे रे आमकां टीव्ही चलना आडवो असो मोबाईल दवर आडवो असो मोबाईल दवर बंद करतो आता आणि परत रिस्टार्ट कर चल फुडल्यातल्यान घेता ओके काय दिसना काय दिसना मरे फुडल्यान काय दिसना तेका हांव आतां सांगपाचें न्हू आवाज येऊया सर खानाच घेऊया तो खाला रावला ना हांवूच घेता सर आयज आमी पळयता शेटयेवाड वॉर्ड नंबर 7 to 8 ओन्ली 7 फॉगिंग करपाचें तुमी काम हातीन घेतलेलें आसा आतां खंय खंय वाठारांनी तुमी कंप्लीट केल्लें आसा आतां सुरवात केली हांवें राष्ट्रीय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या फाटल्यान ती घरां सगळीं ते घरांनी सगळें चालू केलें चालू करून आतां हांव सारको हे सायडीक पावलो खाला शेटवाडो वचून थिंगासान आतां आमचो बडीकार आहा पळय दिसर हांव वयतलो आनी एक लोकांची आहलें की दिसांनी ज्वारी डेंगू अशें खूब हे जाल्या सो मागीर चिंतलें कितें फॉगिंग करया बरें आनी हें फॉगिंग कितें आहा हेका मेडिसन आहा हें मेडिसन घालून तें कॅन घालून डिजल पेट्रोलाचें न्हू आनी ताका आवाज येयना आतां लेटस्ट टॅक्नोलॉजी येयला कित्याक मागीर सुण्यांक हेंका तेंकां लोकांक त्रास जावंक नाका म्हणून ते सायलेन्सर कळ्ळो सो हो सगळो फॉगिंग आयज आख्खो अर्दो वॉर्ड जालो आतां अर्दो वॉर्ड उरला तो हांव कंप्लीट करतलो आनी इतलेंच की जवारीचो जो हें आहा ह्या टायमार तिनसांजार मारचें पडटा आनी त्योच जवारी कितें करता तिसरूच घुमता
आनी ते रोग बाकीचे कितें आहा पळय ते एटलीस्ट जंतू जुवारी आहा ते लोकां पसून पयस व्हरचे आनी लोकांचें आरोग्य आनी आहा ते मातशें सारकें दवरचें. ते निमतान हे फॉगींग आयज करपाचें केलां कित्याक पावसाचे दीस आहा पूण तो टायम काडून देवाचे एक बरे उपकार की आयज पावसूय ना सो फॉगींग करपाकूय बरें सिस्टमॅटीक मेवलें. आनी लोकां कडेन मागता की आतां सणी येतलो चवथीचो थोडे दीस उरल्या ते निमतान तेजे पयलीं फॉगींग करून जे लोकांक जी ती थोडी समस्या आहा ती पयस जातली आनी मागीरय जेन्ना टायम पडलो जाय जाल्यार आनीकय फॉगींग करपाची म्हाजी कॅपेसिटी आहा तो वाडो आरोग्या पसून सगल्यांक पयस दवरता. सद्या शेटये वाडो वॉर्ड नंबर 7 कितें डेंगू मलेरियाचें डिटेक्शन तुमकां मेळिल्लें आसा? खूब मेवल्या कित्याक ते हेल्थ डिपार्टमेंटान जेन्ना हांव हें केलें इन्क्वायरी केली तेन्ना 6-7 जाण डेंगूक सांपडले, मलेरियाक सांपडले. सो तो रोग एक कित्याक मच्छराक येता. फिमेल जी पळय आहा पळय ती मस्किटो चावल्यार तो रोग जाता आनी ती कितें आसता फिमेल ती तुका केन्ना कोणाक ना आनी त्या मनशाक चावली पळय ती दुसऱ्याक चावली जाल्यार दुसऱ्यांक डेंगू जाता. सो ह्या मॉस्किटो पसून पयस रावचें आनी आमच्या वाड्यार आनी आख्ख्या म्हापशांनी हांव म्हणटा तशें की हे आरोग्य डेंगू आनी हे आहा पळय हे पयस रावचें. आनी सुमार काडलेले ह्या पाटी डेंगू सगळ्यां हायस्ट केसी जाल्या बार्देजान असो तुमी अंदाज मेवता हेल्थ डिपार्टमेंटा कडसून. आनी हांवूय हेल्था कडेनय मागता हेल्थूय आपलें काम करता ते जवारी खातीर बाबा कितें आहा ते पळय प्रिकॉशन घेवन सांगता पण आमचे पसून आमी म्हाका दिसता ह्यो रोग पयस दवरच्या खातीर चड करून आख्ख्या म्हापशान आनी ह्या शेटये वाड्यार वॉर्ड नंबर 7 आमी आरोग्य लोकांक बरें दवरचें. येस सर, येस सर, येस सर. व्हिडिओ धाडटा मरे म्हाका. केन्ना धाडटलो?